गोंयांत घराघरांनी आनी भौशीक सुवातांनी गणेशाचें आगमन जालां। ह्या निमतान जशीं घरां रंगल्यात तशेंच गणपती म्हऱ्यांतले हॉल जेका आदल्या तेंपार साल म्हणटाले तेवूय सजावटी आनी देखाव्यांनी नटलेले पळोवपाक मेळटा। कांय कडेन गणपतीच्यो माटोळ्यो रानवटी फळां फुलांनी सजल्यात, तातूंत तांणी खाशेलेपण राखून दवरलां। घालुया नदर कांय आरास हॉलांतली सजावट आनी परंपरा सांबाळपी माटोळ्यांचेर। सुरयेक पळोवया पिळे उसगांवचो माटोळी कलाकार देवू शेटकाराचो देशभक्तीन प्रेरीत जाल्लो गणपती कडलो देखाव। पेलगामाचे यशस्वी लश्करी कारवाई पासून उर्बा घेत भारताचो नकाशो राष्ट्रध्वजा सयत दाखयला। माटोळी सजोवपाक ताणें वट्ट 360 वस्तू वापरल्यात। देवू शेटकाराक हाच्या आदीं देखाव्या खातीर साबार पुरस्कार मेळ्ळ्यात। ताची अनुची सजावट पळोवपाकूय लोक गर्दी करून येतात। राजेंद्र केरकार सारकिल्ल्या पर्यावरण मोगिनी सैमीक दायज सांबाळ्या बद्दल ताची तोखणाय केल्या। पळयात। ह्या वर्सा हांवें माटोळींतल्यान ऑपरेशन सिंदूर ही थीम दाखयल्ली आसा आनी ही थीम करपाचें कारण स्पेशली म्हणजे फाटल्या फावटी तुमकां खबर आसतलेंच की पेहलगाम अटॅक जाल्लो तेंच्या स्मरणार्थ शिमल्याचेर तांकां डेडिकेट केला ही न्ही सगळी। आनी ही माटोळी करपाक म्हाका जवळ जवळ एक 17-18 दीस लागले। हांवें आमी रानांत वचोन भोंवून एक 361 तरेची वेगळी वेगळी फुलां फळां रानटी फळां जी औषधी आसा आनी ती लोकांक तिचो उपयोग आसा अशी तरेची फळां हाडून बांदिल्ली आसा। भाद्रपदांतल्या चवथीच्या उत्सवा खातीर आमच्या गोंयभर जी चवथीची परब मनयता तातूंत आमकां पळोवपाक मेळटा माटोळी ही गोंय आनी कोकणांतूच आमकां परंपरा पळोवपाक मेळटा। माटोळी हो जो शब्द आसा तो आमकां दाखोवन दिता की मंडप जो आसा घातलो वयता तर तशीच एक प्रकारची रचना जी आसा ही गणपतीच्या माथ्या वयर केली वयता आनी ताका लागून मांडवी हो शब्द ताका वापरलो वयता, मंडपी म्हणून शब्द आसा आनी माटोळी हो ताका गोंयभर शब्द वापरलो वयता। काणकोण ते पेडणे मेरेन आमकां माटोळीची ग्रेस्त परंपरा पळोवपाक मेळटा। आमच्या पुर्वजांनी गणपती हो वरद विनायक मानलेलो आसा, तो आमकां सैमातले हे सगळ्यो अप्रूप गजाली दिता आनी तेचो सगळो आस्वाद आमी मनशांनी घेवचो आनी तेतून आमकां जश्यो वखदी गजाली पळोवपाक मेळटा तश्योच विशारी फळां बी पळोवपाक मेळटा। कशें आसा आमी जेन्ना आयुर्वेद म्हणटा त्या आयुर्वेदान जशी वखदी फळां आसता तशीच विशारी फळां सुद्दां आमकां तरातरांच्या रोगां खातीर उपयोगी आसता। आमी जो सचल आसा नक्स भूमिका नांवाचें फळ जेका म्हणटा म्हणजे जे आमकां काजरो जो आसा हो काजरो खरो म्हळ्यार विशारी पूण डायबिटीजा सारक्या दुयेंसाक जी वखदां दिली वयता तेतून तेचो वापर केलो वयता। मागीर ह्या माटोळी भितर आमकां जशी रानांतल्यो भाजयो पळोवपाक मेळटा ह्यो सगळ्यो भाजयो श्रावण म्हयनो जेन्ना येता त्या वेळार श्रावण भाद्रपदान हे सगळे सृश्टीचें दान जें आसा हें आमी गणपतीक दिवपाक जाय। कारण गणपती हो पार्वतीचो पुत्र जो आसा, पार्वती म्हळ्यार पर्वत धारण करपी ही आमची भूमाता आनी ह्या भूमातेचो देव जो आसा तो गजमुखी देव म्हणजे हत्ती आनी हत्ती हो सगळ्यान मोठे मेंदू आसलेलो प्राणी आनी हत्तीन आमचे जे सगळे शेत किंवा कुळागर आसा ते नश्ट करचे न्हू म्हणून भयान लोकांनी गजमुखी देवाक पुजपाची परंपरा सुरू केल्ली आसपाक जाय आनी तेतूंतल्यानूच हत्तीक दिसपाक जाय की आपूण जंगलान आसा आपूण रानान आसा आनी ताका लागूनच ही माटोळीची परंपरा जी आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा। आमी आयज धारबांदोडा पिळये हांगासर देवू शेटकर हांच्या घरान ही जी माटोळी पळयता तितून आमकां ही सगळे ग्रेस्त गोंयचे सैमाचे दायज जे आसा ते पळोवपाक मेळटा। ते आमी गोंयचे लोक तेंची सांत्वन करपाक पावना आनी हे इंटेंशन घेवनूच तेणी हो ऑपरेशन सिंदूर हो नमुनो केल्लो आसा आनी हे करता माटोळी करता आसतना जवळ जवळ तांणी 360 फळावर हें केल्ली आसा रानान वचोन आनी खंयच्या रानान वचोन तेणी जी कोणाक हें जायना म्हणजे दिश्टी पडना ती खंयच्यान तरी सोदून हाडून ती हांगा बांदलेली आसा हर एक तरेची हें आसा आनी ही हाडटा आसतना तेणी खूबसो एफर्ट केल्लो आसा आनी हे एफर्ट करता आसतना ताच्या फाटल्यान ताजो भाव परशुराम शेटकर हे आनी तो देवचूड हे दोगूय जाण कामाक वता आनी कामाक वचून जवळ जवळ 15 ते 16 दीस तांकां ही माटोळी बांदपाक लागले।